रथयात्रा जी आयज म्हणजे 6 तारखेन सुरू जाल्या ऑल गोवाची, ताजो फाटले हेतू इतलोच की समाजातल्या सगळ्या लोकांनी एक कडेन हाडपाचो. काही लोकांक खबर ना रुद्रेश्वर देव खंय आसा आनी कसो. सो नॉर्मली कितें जाता, काही समाजातले जे हिंदू ज्ञाती बांधव जे आसा आमचे ते फुटलेले आसात, ते एक कडेन हाडपा फाटलो ही रथयात्रा. रुद्रेशा विशीं ह्या देवा विशीं खूब जाणां इन्फॉर्मेशन खबर ना. काही लोकांक नांवां आयकल्यांत, काही लोकांनी रुद्रेश्वरा कडेन भेट दिल्ले कडेन आसा. सगळ्यांक ताजो एक संवाद जावचो, म्हणजे हरवळ्यांक रुद्रेश्वर हे देवस्थान आसा आनी ह्या देवस्थानाक सहकार्य करता आसतना सगळ्यांनी ताजो लाभ घेवचो. कित्याक आतां पयलीं सरकार म्हणटालो सरकार तुमच्या दारी म्हणून, आयज रुद्रेश्वर प्रत्येकाच्या दारा कडेन आयले कडेन आसा. सो ताजी भेट घेवपा लागून हें आव्हान केल्लें आसा. यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षयमामृतात्. त्र्यम्बकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिं वर्धनाम् उर्वारुकमिव बन्धनात् सर रुद्रेश्वर देवस्थानाचो जो रथ आसा तेजे 6 तारखेच्यान मिरवणूक जी आसा ती सुरवात जाल्ली आसा. सगळ्या भागांतल्यान संपूर्ण गोंयांत तो भोंवपाचो आसा. रुद्रेश्वर म्हटले नंतर हरवळेचो देव आनी महादेवाचो खंय तरी अवतार हो आयज प्रत्येकाच्या दाराक येयल्लो आसा. आनीक सुवासिनी ज्यो आसा सांगे भागांतल्या सगळ्यो कुडचड्यार सगळ्यो सुवासिनी मनोभावे त्या रुद्रेश्वर रथाच्या देवस्थाना भितर मुर्ती आसा तेजी हांगा मनोभावेक पुजा केल्ली आसा, अर्चना केल्ली आसा, आरती केल्ली आसा आनी आपली मनोकामना जी आसा ती रुद्रेश्वरा कडेन मागून घेतली आसा. आमी पयलींचो कुडचडे मतदारसंघाचो आमदार जो आसलो श्याम सातर्डेकर यांचे कडेन ह्या संदर्भात विचारलें त्यांनी सांगलां की रुद्रेश्वर काही लोकांक खबर ना, नांवूय थोड्यांनी आयकलां, पूण समाजाचे हितूंतल्यान समाज खंय तरी एक उरपा खातीर आज रुद्रेश्वर देवाचो जी रथ मिरवणूक आसा ती संपूर्ण गोंयाक काडली वयता. ही 6 तारखेच्यान सुरू जाल्ली आसा. आनीक आमी सगळो समाज जो आसा तो एकवटान रावपा खातीर ह्या मिरवणुकीचें मुद्दम आयोजन केल्लें आसा अशेंय सांगलें आसा. सरकार तुमच्या दारी हो एक नारो आसा आनी तितूंतल्यान आयज तेणी म्हणलें आसा की आयज रुद्रेश्वर तुमच्या दारी आनीक रुद्रेश्वराचें सगळ्यांनी दर्शन घेवचें, तेजो आशिर्वाद घेवचो आनीक जी आपली मनोकामना आसा आनी जी समाजा बद्दल निश्ठा आसा ती एकवट एक राखून दवरपाचे जे भाग्य आयज मेळ्ळें आसा ते नक्कीच रुद्रेश्वर देवस्थाना कडेन मागून घेवचें अशेंय तेणी म्हणलें आसा. आनी आयज भव्य अशी मिरवणूक जर पळयत आनीक आमी खास करून म्हणटा माड माणसां हांगा मोठ्या प्रमाणे ते स्वागत जाल्लें आसा.
आनीक रांगोळी आसली किंवा बाकीच्यो आरत्यो ह्यो महिलांक खास करून रुद्रेश्वर देवस्थान खातीर गायलेले आसा. अशा प्रकारची मिरवणूक जी आसा ही 6 ते आतां समापन आसा तेंचें जातलें. आनी ह्या हितूंतल्यान गांवां रुद्रेश्वर जो आसा तो रुद्रेश्वराचे देवा बरोबर लोकांक दर्शन मेळटलें. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडें.